वारखंड पंचायतीन मोपाल लिंक रस्त्याचे काम बंद करचे म्हण अशोका बिल्डर कंपनीक नोटीस धाडली. कंपनीन पंचायत संचालनालयाकडेन ते नोटिशीक आवाहन दिला. जोड रस्त्याचे काम तात्पुरते बंद केला. रस्त्याचे काम बंद दवरिल्ल्यान थळावे पंचायतीचे वजन वाढिल्ल्याचे दिसून येता. आता पंचायत वकिलाकडेन चर्चा करून फुडली कारवाय करतली. फुडली सुनावणी 15 मार्चाक पंचायत संचालनालयांत जातली. पूण दुसऱ्या वाटेन झाडां कातरपाचें काम मात नेटान चालू आसा. आमकां लुकसाण भरपाय नाका, आमकां आमची जमीन आमची झाडां दियात अशी भुमिका शेतकारांनी घेतल्या. काँग्रेस फुडारी एल्विस गॉमिसान मोपा जोड रस्त्याची पळोवणी करून शेतकारांची भेट घेतली. एयरपोर्ट हळूहळू एयरपोर्टाच्या नावार जे चल्ला तेही पळोवपाक आज आमकां हांगा मेळ्ळा. आतां तो लिंक रोड पळय म्हणटा तो ओरिजिनल प्लॅनान नाशिल्लोच. लोकांचे जमणे एक्वायर केल्या म्हणटा ते, पूण खंयची जमीन एक्वायर केल्या ताचें डिमार्केशन कांय सायटीर दिसना. आनी जबरदस्तीन सगळे झाडांची कत्तल करून हो रोड करपाचो आतां प्रयत्न आमी तो चल्ला तो पळोवन आयिल्ले आसा. हांकां म्हाका दिसता एनवायरमेंटाची हत्या करून करून हळूहळू ह्या लोकांक ग्रामस्थांक सुद्दां मारून उडोवपाची येवजण ह्या एयरपोर्टाच्या नांवार हांगा सरकारान आमचेर राबयल्ली आसा. आनी ते खूब दुख्ख जाता पळोवन ते तेंची पळय भावना ज्यो आसा चड करून त्या बायलांच्यो त्या भावना आयकून खरेंच दुख्ख जालें. आनीक अशी जबरदस्ती कोणेच करूं नये. सरकारां निवडून दिता ती लोक निवडून दिता, सरकारां निवडून दिता ती लोकांच्या कल्याणा खातीर निवडून दिता. पूण हांगा भलतेंच जालां. हांगा हे सरकार आनी चड करून आतां ह्या 5 वर्सांक आशिल्ले ते सरकारांनी अशी जबरदस्ती केल्या, असो अत्याचार केला लोकांचेर तो आमी आतां पळोवन आयिल्ले आसा. पंचायतीन जरी स्टॉप वर्क ऑर्डर दिली त्या कॉन्ट्रॅक्टराक, ताचेर एका ऑफिसरान स्टे दिली. आनी स्टे अशी दिली की 15 दिसां खातीर स्टे दिली. म्हणजे 15 दिसां भितर कितें करून उडोवपाचें, कितें फुडें काम करपाचें तें 15 दिसां भितर मेकळें करात आनी आमी तुमकां संरक्षण दिलां. लोकांक कांय लोकांचें संरक्षण कांय ना, हितून त्या कॉन्ट्रॅक्टराक संरक्षण दिलां. ह्या ऑफिसरान जें केलां तेंय सारकें ना, कित्याक ताचेर सरकाराचो दबाव आसतलो. आतां एक लास्ट उपाय उरला म्हणटा तो ज्युडिशरीच्या मुखार वचून तांचे दाराचेर मारचें पडटलें. आनी म्हाका ते सांगता की आतां ते आज तरी तांचे पेटिशन रेडी जाता म्हणून इतलीच एक अपेक्षा धरया की ज्युडिशरी म्हणजे आमचे जजीस तरी हेचेर भर घालून कितें तरी लोकां खातीर करतले म्हणून.